बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. बहुमोगाच्या भावां भयणींनो, आज तावन आमी प्राजीत काळ आरंभ करता. ह्या प्राजीत काळार दैवीक अमृत हो संस्थो आमी दैवीक अमृत मिडियाद्वारे वचनामृत म्हणल्या कार्यक्रमाकाल हे देवाच्या उतरसो नियाळ ह्या प्राजीत काळार दिता. आयच्या दिसा आमी हो भस्माचो बुधवार हो सिंजीचो बुधवार आमी म्हणटा. हाचे विशयांत आमी नियाळ करया आनी खऱ्या प्राजिताच्या स्पिरितान हो काळ आरंभ करया. देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. मातेओ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तुमी तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभ आसना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशेंच करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळसो मेळोवन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कपट्या सारकीं जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तसो प्रतिफळ येदोळसो मेळोवन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या कुडा भितर गुपीत तूं रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतानाय कपट्या बरी तुमची मुखां भावयनाकात. ते आपूण उपास करतात पूण लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, तांकां तसो प्रतिफळ येदोळसो मेळोवन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुज्या मुखां मळदू. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणींनो, एक खंयची इलेक्ट्रॉनीक वस्त जावं दी, हर एका वर्सा आमी ह्या वर्साक एक फावटी वा 2 वर्सांक एक फावटी आमी सर्विसींग करचें आमकां गोत्त आसा. कित्याक हें सर्विसींग करचें म्हळ्यार ती वस्त वापरन थोडे फावटी मेळी जाता, थोडे फावटी माती खाता, या थोडे फावटी तेजे कार्यक्षमता उणी जाता. ती केदळ आमी नितळ करता, तेजे पार्ट्स गेल्ले नवे घालता, आमी तेजी कार्यक्षमता ह्या काम करची सकत वाडयता. मनीस म्हळ्यार तशेंच हर एका मनशाक आमकां एक आत्मो आसा आनी कूड आसा. हे कूड आनी आत्मो दोनी सांगाता मेळोवन आमी हे जिवन जियेत आसतना आमच्या जिवितांत आमी आत्मीक रितीन शेळेता. कशें आमी काम करतनाय आमकां पुरो जाता न्ही गे.
आनी पुरो जाल्ल्या तक्षणा आमी कितें करता विशेव घेता इल्लेशें आमी कितें पोटाक घेता ह्या थोडे फावटी आमकां इल्लेशें पिडा येता वखद घेता आनी आमी चिकित्सा घेता ह्याच रितीन आमच्या आत्म्याकी एक आमकां आत्मीक जिवितांत संवसारी कूड आनी आत्माचे मदीं ह्या झुजांत आमकां पुरो आसण जाता एक तरेन आमी थोडे फावटी थकता अस्कत जाता पातक म्हणलें आमकां ग्रासूंक पळयतना पातकी ओडण्या विरोध आमी झुजतना ताण्या विरोध आमी झुजतना आमी थोडे फावटी इल्लेशें अस्कत जाता ह्या वेळार आमकांय देवाच्या कृपेची गरज आसा परत्यान नव्या सक्तेन भरची गरज आसा आनी आमची ती आसची पातकाची मुळां आनी खोटेपण वायट सवयो हे आमचें कितें भितर आसा पळया तें नितळ करची गरज आसा आनी त्या देखून हो प्राजीत काळ जेजूच्या कश्टांचो नियाळ आमी करन सौम्यान मनशाक कुळा खातीर केल्ल्या त्यागाचो तो विस्पिरीत मोतीन दवरन हर एकल्या मनशान देवाचो मोग आपल्या दोळ्या मुखार दवरन त्या देवाच्या मोगा खातीर हांवें कशें म्हजी जिणी बदली जाय आनी देवाच्या मोगांत हांवें ताचेर एकवट जाय जिवन परिवर्तन जाय तें म्हणलें आमी नियाळूंक हो प्राजीत काळ उपयोग करता आनी आज हो शिंजेचो बुधवार वा भस्माचो बुधवार हो प्राजीत काळ आरंभ करता हो काळ जावन आसा आमकां प्रमुख संगती हांगासर आसच्यो पयलें जावन आसा आमी सौम्याच्या कश्टांचो नियाळ करचो आख्खो प्राजीत काळ सौम्यान आमचे खातीर सुचयले कश्ट आमच्या दोळ्या मुखार दवरचे सौम्याचो मोग नियाळ करचो आनी आमी त्या कश्टांचो अर्थ समजोनचो हाचे वरवीं सौम्याच्या कश्टांचो अर्थ आमकां समजतना आमी ते आमच्या जिवितांत ते म्हणजे कश्ट आमी स्विकार करूंक आनी त्या कश्टांत देवा थंय विश्वास रावंक आमकां साध्य जाता नातर आमी देवाचो मोग समजना तर आमी देवाक पयस करता देवाक आमी एक रितीन कित्याक शिक्षा दितना सवाल करता पूण त्या वेळा कश्टांचो अर्थ समजता सौम्याच्या कश्टांचो गूण नियाळ करता त्या वेळा ते कश्ट स्विकार करूंक आमकां साध्य जाता दुसरें आमी ह्या प्राजीत काळाचेर आमी हर एकल्यानी प्राजीत करी जाय आनी हे आज आमकां देवाचें उतर आज आमकां सांगता आमी प्राजितांत हो काळ करची जाय प्राजीत म्हळ्यार दैत्यो संगती आमी त्याग करच्यो खंयच्यो म्हाका मोगाच्यो की त्यो त्याग करच्यो आनी अशें हांवें एका रितीन म्हज्या कुडीक इल्लेशें दंड दिवचें आनी हाचे वरवीं आमी देवा मुखार कालते जावचे आनी देवाचे ती आमी ताच्या कृपेन आमी जियोवचें हें आमकां गरज आनी तिसरें आमी बऱ्यो करून आदारच्यो हो प्राजीत काळ आमी प्राजीत केल्यार पावना कुडीक दंडोवणी केल्या प्रमाणा आमी इल्लेशें बऱ्यो करून आदारूंक आमी शिकचें देखून ह्यो बऱ्यो करून आमी ह्या प्राजीत काळाचेर आदारूंक आसात पेल्याक कुमो करचें पेडेस्थांक पावचें गरजेवंतांक पावचें आमी उरोवचें आनी दुबळ्यांक दिवचें त्याग करून दिवचें असल्यो बऱ्यो करून ह्या कोणी कश्ट तेल्यांक आमी आदार दिवचो ह्यो पुरो बऱ्यो करून ह्यो प्राजीत काळार आमी करूंक आसा आनी त्या देखून हे मोतीन दवरया आनी आयची वाचपां आमी एक घडी भर नियाळया आयच्या पयल्या वाचपांत जोएल प्रवादी ह्या नीज प्राजीत काळाचो अर्थ आमकां समजयता देखून आज ह्या भस्माच्या बुधवार आमी प्राजीत काळ आरंभ करतना कित्याक तो करचो म्हणलें आमकां जोएल प्रवादी आपल्या उतरांनी स्पश्ट सांगता तो म्हण देवाचें उतर सांगता जोएल प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 2 वाक्य 12 उपास करून रुदान करून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजे सरशी पाटी येया तर कित्याक उपास करताय कित्याक तुजें पातक रुदान करताय तुजें पातक रडताय पश्चाताप देवा थंय पाटी येताय म्हजे सरशी पाटी येया
आनी तुमचे काळजां पिंजा, तुमची वस्त्रां न्ही. इस्रायल पर्जेच्या काळार प्राजितोचो एक गुर्तू जावन आसलो, वस्त्रां पिंची. वस्त्रां पिंची हो एक गुर्तू जावन आसलो. जोएल प्रवादी सांगता तो भायलो गुर्तो. आनी आमी भुशा पोरवां आमी आयच्या दिसा आमी सीन घालता, गोबर घालता माथ्याचेर, तो आमचो गुर्तो. ते प्रथे वस्त्रां पिंचे जाल्यार गोबरी घालतले, पूण आमी गोबर मात्र घालता. देवाचें उतर कितें सांगता? तुवें केवल तुवें गोबर घाल्यार पावना, भागार काळजां पिंदी जाय. तुमी काळजां पिंदी जाय. कित्या खातीर? भुशा मार्काच्या वांजेलांत आमी गेल्यार थंयसर ह्या असो खरो अर्थ आमकां समजता. कित्याक जोएल प्रवादी काळजां पिंदा म्हणटा. कित्या खातीर? काळजांत कितें आसा? मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 7 आमी पळयता, वाक्य 20 आमी पळयता हांगासर, जें कितें मनशाच्या भितर वेता, पोटाक वेता, तें मनशाक मेळयना. भागार देवाचें उतर सांगता मुखार 20वें वाक्य, मनशाच्या भितर तावन भायर येता, भितर तें मनशाक मेळयता. भितर तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. कितें भितर आसा पळया. देवाचें उतर सांगता, खोट्यो आलोचन्यो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, सोरी, कोनो, वेबिचार, दुडवाची आशा, खोटेपणू, कपटीपणू, बास्कळपणू, मोसोरू, निंदा, गर्व आनी पिशेपणू, आनी की कुडसोंचें जाल्यार राग, हट्ट, हागे, हें पुरा मनशा भितर आसा. जर इतलें मनशाच्या काळजांत आसा, मनशाचें जिवीत कशें जायत? हें पुरो विकाळ. हें विकाळ. मनशाच्या जिविताक हें सगळें विकाळ. पाड करता तें. पोर एकली भयण म्हाका फोन कर सांगता, फादर म्हज्या पुताक थाप येता, सुटना, हांवें डॉक्टरा कडेन व्हेलें, ब्लड मस्त इन्फेक्शन जालां खंय. देखून इल्लो टायम काडून घेता. म्हाका ताजे बसो तूं SSLC एग्जाम आसा, कालें करचें कळना, म्हणजे म्हजे कडेन मागोवंक सांगता, ब्लड इन्फेक्शन जालां. भाव भयणीनो, इतल्यो संगती आमच्या काळजांत आसती तर आमचें क्रिस्ती जिवन इन्फेक्शन जायनासतना रावता गे. आमचें जीवन इन्फेक्शन जाता, कुटाम इन्फेक्शन जाता. इतल्यो संगती काळजांत भरून दवरल्यार आमचें क्रिस्तांव जिवन कशें जायत? देखून जोएल प्रवादी म्हणटा, आमकां गरज आसा आमी काळजां पिंची, काळजां पिंदीचे. गोबर घालून गेल्यार पावना. आमची काळजां पिंदीचे आनी आमचें तें आतलें भितरांतलें हें काण उडयचें भायर, नितळ करीचें. तें आमकां देवाचें उतर आज उलो दिता. देखून म्हणटा तो, तुमी काळजां पिंदया. मुखार म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पर तुमच्या देवाशी तुमी येया. कित्याक तो मोवाळ आनी खाकुळदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो, ख्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. ताका मनशाक शिक्षा दिवची म्हळ्यार आमच्या देवाक सुरसुरे. तो दायाळ, तो खाकुळदार, तो मोगाळ, तो मोवाळ, तो बक्षिता. पळया, हे देवाचे गुण. आमचे ती राग, द्वेष, हागे, हट्ट आनी पोटार्थपण, खोटे आलोचना हें पुरा जाल्यार देव मोवाळ, काकुळदार, मोवाळ आनी मोगाळ, पळय विश्वासी, बक्षूंक तयार, इतलें ताचें बरेंपण. जर देव देखून म्हणटा, तुमी देवाशी येया. तसो मोग तुमी भोगा. कित्याक कोण जाणा तो आपलें मन बदलीत आनी सुरसुरत आनी फाटल्यान आशिर्वाद दिवन सोडत तुमकां. देव कोण मनशाक पश्चाताप पवता, त्या मनशाक देवाचो आशिर्वाद मेळटा. पूण जर तर मन बदलें नाय, आमचो आशिर्वाद वेता. देखून
देवाचें उतर सांगता मुखार एक सियोना ते उपास परगट करा, लोकांक एकठांय करा, पवित्र सभा जमया, मालगड्यांक एकठांय करा, भुरग्यांक एकठांय करा, दुदाच्या पाळा पर्यंत न्हवरो आपलें कूड सोडूं, व्हंकल आपलें पलंग सोडूं, पळया आमी संवसाराच्यो सकबार संगती थोड्या दिसांक आमी देगेन दवरचें म्हणून देवाचें उतर सांगता. कितले अपुरबाय. देखून मोगाच्या बापा भयणीनो, पळया आमी हर एकलें उडास दवरया. आज देवाचें उतर आज आमकां एक प्राजिताच्या जिणेक उलो दिता. देखून जोएल प्रवादी स्पश्ट सांगता, ह्या प्राजीत काळ असो, आज भस्माच्या आयतारा गोबोर घालून आमी प्राजीत काळ आरंभ करचो उद्देश सगळ्या प्राजीत काळार आमी काळजां पिंदिचें, आमकां ऑपरेशन करचें, हार्ट ऑपरेशन करचें. हें हार्ट ऑपरेशन करून भितरांतल्यान पुरा काडीचें, ते ब्लॉक्स काडीचे, नितळ करचें. देखून तें आमचें काम. देखून आमकां 3 हातेरां दिल्यान आयच्या शुभ वार्तेक येता आमी 3 हातेरां दिल्यात आमकां ह्या प्राजीत काळार. हीं 3 हातेरां आमकां नितळ करूंक आनी देवाच्या कृपेन भरोवंक आनी नवें जिवीत जिवंक आमकां आदार दिता. कसलें 3 हातेरां. पयलें हातेर दान धर्म. आतां तुमचे भक्तीच्यो करण्यो मनशां मुखार तांणी पळोवचे खातीर आदारीन अशें सत्राय घेया. देखून पयल्यान दान धर्म करया. भाव भयणीनो, आमकां थोड्यांक देवान दिलां मस्तू, थोड्यांक जावंक पुरो आमकां कितें इल्लें उणें दिलां, थोड्यां कडेन मस्तू उणें आसा, आमचे कडेन जाय पुरतें ना. मस्तपटी आमी मनशां हेरां विशयां समजना. आमी पोटभर जेवता, जाय पुरतें न्हेसता खाता, व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदता. आमी खंडीत आमकां जायचे, आमचे कडेन पयशे आहात, जायचे बरें खंडीत करया. पूण कितलींशीं जाणां नातिल्लीं आसात, कितलींशीं जाणां जेवंक नातलीं आसात, कितलींशीं जाणां न्हेसोंक नातलीं आसात, कितलीं जाणां निर्मळ घर नातलीं आसात, कितलींशीं जाणां एक वखा जाणून पयशे नातलीं आसात, कितलीं जाणां शिकोवंक भुरग्यांक फीस बांदूंक तांकां नातलीं आसात, कितलीं जाणां जियोंक कश्ट जातात. आमी तांचे विशयान कांय चिंतावंक गे. देवान आमकां दिलां, आमचे कडेन उरता, खावन उरता, जेवन उरता, खर्चून उरता, बँक बॅलन्स उरता, वस्तूर उरता, दैत्यांत येता, इतलें उरता न्ही गे. तें उरचें आमी खंय जमोवन दवरच्या बदला गरजेवंतांक दिल्यार बरें न्ही गे. देखून जर आमी वांटून कान गेले तर तांचें पोट भरता न्ही गे. देखून देवाचें म्हणटा दान धर्म कर. हो प्राजीत काळ येतोणशेर तुजे विशयान चिंततालोय, तुजें पोट भरतालोय, तुज्या आंगाक न्हेसतालोय, दादोशकाय भोगतालोय, सूख भोगतालोय. आतां हे प्राजीत काळार गोबोर घालाय माथ्यार. ह्या वेळार चिंत हेरां विशयान दिल्लेशें, हेरांच्या कश्टां विशयान चिंत, हेरांच्या दुर्बळकाय विशयान चिंत, हेरांच्या असायपणा विशयान चिंत. आमी थोडी पुटी चिंतात हांवें मस्तपटी आयकल्लें आसा. ती तांच्या खऱ्या मस्तीन दुबळीं जाल्यान सक्कड खऱ्या मस्तीन दुबळीं जायनात भाव भयणीनो. हर एक लागी जिवितांत एक स्ट्रगल या कश्ट नातात. खंडीत आमकां देवान दिलां तो आशिर्वाद दिला. देखून आमकां दिल्लो आशिर्वाद आमी वांटून काण घेवंक शिकचे. इल्लें दुर्बळांक आमी दिवंक शिकचे, इल्लें गरजेवंतांक आमी दिवंक शिकचे. आमी दवरून आनी व्हरूंक ना येताना पुरा सोडून तांकां जाता काल्याक आमी पून जावन दवरचें. देखून आमी गरजेचें दवरया, इल्लें वांटून घेवंक शिकया, कश्टांत असल्याची दुखां पुसूंक शिकया. तें आमकां गरजेचें. देखून हो प्राजीत काळ आमकां एक अवकाश. आमकां आमचे दीस जीन प्राजीताची उरोवणी म्हण एक आसा. दुबळ्यांक घरा बांदूंक कश्ट आमचे CODP त्या मागीर अपुरबायचें येवजण आमी करता. कित्याक म्हळ्यार हे दुर्बळांक वांटून वता. देखून ह्यो प्राजीत काळ इल्लेशें उरोवया आनी हेरांक दिवंक शिकया. दितना आमी कोंब वाजोवचें नाका, सगळ्यांनी पळोवचे खातीर म्हाका नांव मेळचें, म्हाका वात मेळचें हें सोडया. दितना कोणा कळचें नाका. जेजू म्हणटा उजव्या हातान दिलें दाव्या हाताक कळना, गुटान दी, कोणाक कळचें नाका. देवा कळ्ळ्या पुरो. दिल्लो तुका दिल्लो कोण देव न्हय, त्या देवा कळ्ळ्या पुरो. हेरांक कळचें म्हणना, गुटान दी कोणाक गरजेवंतांक. असलें वांटून काण घे हें म्हणटा. मुकलें दुसरें हातेर जावन आसा
मागणे आनी एक आमी मागी प्राजीत काळ्याक मागोंक वखद. भाव भयणीनो, आमकां मस्त काम आसा, सगळ्यांकी काम आसा, सगळ्यांकी राटावळ आसा, सगळ्यांकी आमकां पुरसत ना. पूण ह्या प्राजीत काळार मागण्याक इल्लो वेळ कर. तुजें काम केदाळें मुक्त जालें ना, पूण सोम्या सांगता बस, सोम्याचे कश्ट नियाळ कर, सोम्या कडेन उलय, सोम्या गेल्लें आयक, देवाचें उतर आयक, सोम्याचो ताळो आयक. मागण्यान देवा कडेन तुजें कश्ट वांटून घाल गे, तुजें सूख दूख वांटून घाल गे. देखून हें मागणें देवा थंय व्हरता. केदाळ तूं देवा तूं अनुभव करता, तुजे पेल्याचे कश्ट तुका समजोंक जातात, पेल्या कडेन मोग करूंक जाता, तुजें तें बदलावन हाडूंक जाता. पळया समार्याची स्त्री कशें त्या समार्याच्या बांयच्या कडेन जेजू कडेन उलयली, इल्लो वेळ तिणें कशें तिची जिणी बदलली न्ही गे. जाक्केवाच्या घरा जेजू गेलो, जाक्केवाचें जिवीत बदललें न्ही गे. मातेवाच्या घरा गेलो जेजू, तो बदललो न्ही गे. फातकी सिमांच्या घरा गेली, इल्लो बदलो ना गे. जिणी बदलता. मागणें गरज आमकां प्राजीत काळार मागणें करया. वर्सभर आमकां पुरसत ना, आमचो तेर्स मोटवो. प्राजीत काळार एक सगळो तेर्स करया, 5 एक प्राजीतचे एखारें म्हणजे कंतार गावया, इल्लो वेळ देवा दिवया, सदां मिसाक म्हण वचून प्रयत्न करया, एक कुर्साची वाट म्हणी करया, हे सर्तीके भोवती म्हण आदारया, वांजेलाचें वासाप जेजूच्या कश्टाचो नियाळ करया. प्राजीत मागणें भाव भयणीनो, देवान दिलें हातेर दुसरें. आनी तिसरें जावन आसा उपास. इल्लो उपास करूंक आमी शिकचे. भूक आमकां सगळ्यांक आसा, पोटाक केल्यार कितलेंय जायचें, पूण आमकां ह्या पोटाचेर नियंत्रण दिवं. कित्या खातीर उपास? आमच्या कुडी केल्ले आमी दंड शिकचे. ओडण्यो मस्त आसात, खायया म्हणून मस्त जाता, एन्जॉय करया मस्त जाता, कुडी थावन खुशालाय भोग्यान मस्ताचें येता, मस्त जाय म्हाका, सदांय जाय. पूण नियंत्रण करचें, कंट्रोल करचें, डिसिप्लीन जायचें, देवाक खंयचें मानू आतां तें करचें. कूड सांगता तें करचें न्ही, देवाचें उतर सांगता तें करचें आमी. देव कितें सांगता तें देखून आमी त्या आत्मीक रितीन आमच्या कुडीक आमी ट्रेन करचें. सान फ्रांसीस आसीस म्हणटालो, हें म्हजें कूड म्हणजे कात्तें, ह्या कात्त्या बुशी गेल्या शिवाय जायना. हें कात्तें बुशी केना जाल्यार ताची तूं कशी करता. देखून ह्या कात्त्या कंट्रोलाक दवर. हें कात्तें कंट्रोलाक दवरना जाल्यार आमकां पातकां लोडटा, आमी खोटेपणांत बुडटा. देखून ह्या कात्त्याक आमी कंट्रोल करचें जाल्यार उपास करचें. इल्लें काण जेवण सुटचें. प्राजीत काळार म्हणे प्रयत्न करया, इल्लेशें एक जेवण सुटचें गे, इल्लें कापीच्या सुटची गी, आमचे जावं पुरोतोळ्यांक इल्लें आमाल पिणें सोडचें, कितें आसा आमकां सोडून प्रयत्न करया, उपास करया. आनी ह्या मारिपात देवा ती पाटी येवया. भाव भयणीनो, तर आमचो प्राजीत काळ आमी बऱ्या तरान फळादीक करया. आमी दैवीक अमृत संस्था तर्फेन ह्या देवाचें उतरसून नियाळ हर एक दीस आमी ह्या वचनामृता कार्यक्रमा मारिपात दिता. असो उपयोग जोडा, ह्या नियाळ बसून असो ऐका आनी जिवीत बदलूंक आमी सुमयती लागीं जावंक पाताक रडोवन जिणी देवाचे रात आमची दिगूंक आमी बरी तयार करया. एक घडी भर देवा कडेन मागया. सर्गींच्या बापा, हो प्राजीत काळांत आमी सुरू करता आसतना सगळी आमची पवित्र सभा आमी सांगता म्हणून तुका आमी आमकां समर्पिता. हो प्राजीत काळ आमी ते खऱ्या स्पिरितान करूंक तुजी कृपा आमकां दी म्हूण मागता. प्राजीत, मागणें, दंडवणी इत्यादी द्वारे आमी तुजे जर्शी येवंक, हेरांच्या गरजांक पावूंक, बऱ्यो करून आदारण ह्या प्राजीत काळार हेरांच्या गरजांक पावोवचें एक बरें काम करूंक आमकां सुमया तूं आदार दी. तुजी कृपा आनी सकत दी. आज हो बसपाचो बुधवार एक फळादीक दीस सो कर आमच्या रेखलाच्या जिवितांत. सगळो प्राजीत काळ आमी तुज्या संगताक करसोंगो आमकां कृपेचें आशिर्वादान दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिपात. आमेन.